आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आनी आयचो मुद्दो जावन आसा GST बजेट उत्सव. हांगा बशिल्लीं आसा काँग्रेस महिला जेनिफर लोबो, स्टेट जनरल सेक्रेटरी, तशेंच आमच्या बरोबर आसा ॲडवोकेट शबनम खान, स्टेट जनरल सेक्रेटरी, गोवा प्रदेश काँग्रेस महिला अध्यक्ष डॉक्टर प्रतीक्षा कलबजी. आतां ह्या मुद्द्या वयर उलयतले ॲडवोकेट शबनम खान. Good morning, Sagrak. At the onset, I would like to quote Albert Einstein. The hardest thing in the world to understand is income tax. Now, what the GST has done to us previously, instead of simplifying, the business owners have found themselves in complexities, filing monthly returns, quarterly summaries, website crashes. Business owners have turned into tax consultants and tax lawyers. The rates of taxes are changing more frequently. One day it is 18%, the next day it is reclassified. This is how the GST was working. When everything was said and done, now suddenly we are having GST 2.0. And the government is celebrating GST Mahotsav, which according to us is a total hoax. Because the reality is something else. This GST has unnecessarily burdened poor and the middle class strata of the community. Businesses have been shattered. It has been unfair to them. If you look at the 12% and 28% slabs which were removed, this is what Congress had earlier recommended. It took them 9 years. The BJP government took 9 years to remove this slab and introduce 2 slabs, that is a 5% and 18%. Now if you look at the Udyam portal data, when it comes to the state of Goa, the total MSMEs in Goa which were registered as on January 2025, it is 1.17 lakhs. And the total MSMEs shut are 156. Now we don't know for what reasons they have been shut. We need some clarity on this. The startups in Goa, certified startups are 241. There is absolutely no information on the working of these startups and how many have been shut. Now out of the 241 startups, 76 startups are founded by women, which comprise of 33%. Now going forward on this, I would request our state president of Goa Pradesh Mahila Congress, Dr. Pratisha Khalab, to take forward this press. नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक ह्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्साक येवकार. आमचे बाय जेनिफर आनी ॲडवोकेट शबनम तेंच्यांनी सांगलेले प्रमाणे तुमकां कळ्ळो आमचो मुद्दो कितें तो आसा हेंचो GST बचत उत्सव. हेका आमी GST बचत उत्सव न्हू, पण GST चपट उत्सव म्हटल्यार जाता. चपट म्हणजे कितें? एक फटिंगपणा असलो नाल्यार एक नुकसान जे लोकांक जाता तसलो उत्सव आसा ह्यो. आनी उत्सव न्हू, हेकाच तेंच्यांनी नांव 2.0 दिला GST. आनी हेज्या पयलीं जे चालू आसले ते GST लूट महोत्सव चालू आसलो. आनी सगळी कडेन आमकां दिसता हालीं सगळे भाजपचे आमदार मंत्री रस्त्यांचेर देंवलात आनी स्टिकर चिकटयतात, सगळ्या दुकानदारां कडेन वयता आनी GST बचत उत्सव म्हणून. पण त्या भाजपच्या सरकारान बसलेल्या मंत्री आनी आमदारांनी एक्चुअल वस्तुस्थिती कितें आसा आनी खरी परिस्थिती लोकांची आनी बिझनस करणाऱ्यांची कितें जाला ही फायंड आउट करून मागीर असले उत्सव आनी महोत्सव करूंक जाय. इतले तेंप लोक फाटलीं 8 वर्सां जी लूट GSTच्या नांवार चल्लेली आसा तेचेर सरकारान उलोवंक ना. आमचे आदले लिडर ऑफ ऑपोजिशन, आमचे आतांचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी आदले GSTचे जे स्लॅब आसले तेंच्यांनी तेका ऑब्जेक्शन हाडलेले. लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीन सांगलेले की हे GST फक्त एक GST ना, तेंच्यांनी तेका बरें नांव दिल्लें आनी आजून दिलां गब्बर सिंग टॅक्स हें नांव आसलेलें आमच्या ह्या GSTक दिल्लेलें आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक.
आणि फाटल्या 8 वर्सान अप्रॉक्सिमेटली 100 लाख कोटी ह्या सरकारान हे फॉल्टी GSTच्या नांवा अंडर लुटलेले आसा अक्षरशः लोकां कडल्यान. तेंच्या खातीर कितले बिझनसीस बंद जाले, कितले नुकसान जाले, हेका कोण जबाबदार, हेजी कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, हे जे बिझनसीस जे बंद पडले तांकां कॉम्पेन्सेशन कोण दितलो, हे आयज प्रश्न आमच्या सरकारा कडेन आसा. जशें बाय शबनम आमचे एडवोकेट शबनमान सांगले, उद्यम पोर्टल आसा गव्हर्मेंटाचो आणि जे आमचे त्या पोर्टलाच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आणि पार्लमेंटान जे LAQsचे उत्तरां दिल्ली त्या प्रमाणे हे कळून आयला की फाटली 5 वर्सां म्हणजे 2020 जानेवारी ते 2025 पर्यंत 156 MSMEs म्हणजे आमचे सूक्ष्म लघु आणि मध्यम उद्योग जे आसात ते बंद पडलात. आणि हे बंद पडलात तेजे रिजन दिवंक ना की कितें तेंचे रिजन, कित्याक तांकां कसले त्रास जाले अँड वाय दीज MSMEs वर शट. टोटल रेजिस्टर्ड अराउंड 1.17 लाख MSMEs आसा. त्यापैकी इतले जेन्ना 156 MSMEs बंद जाले त्यांच्या अंडर जे कुटुंब आपले लायव्हलीहूड करताले नाले जे कार्यरत असले तेंचेर कितलो इम्पॅक्ट पडला. तशेंच गोंयान 241 सर्टिफाईड स्टार्टअप्स आसात रेजिस्टर्ड आणि व्हडली उतरां उलयता सरकार स्टार्टअप इकोसिस्टम, स्टार्टअप इनिशिएटिव्ह. पण हेंचेर करंट परिस्थिती की ह्या स्टार्टअप्सांतले कितले कार्यरत आसा तेंचेर कसलीच माहिती अवेलेबल ना. तशेंच महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात तेंचे ऑफिशियल फिगर्स अशे की 3250 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स रेजिस्टर्ड आसा. हितुल्ले प्रत्यक्षान एक्चुअल कितले कार्यरत आणि फंक्शनिंग आसा, कित्याक हे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स फक्त कागदाचेर नाल्यार पेपराचेर रेजिस्टर्ड आसा. तितून खरेच बायलांक भितर एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता, तांकां इनकम जनरेट जाता. CMान सांगलेले की 170 असले सेल्फ हेल्प ग्रुपांक तेंच्यांनी लोकल कॅन्टीन्स बी चलोवपाक अशें तांकां एम्पॅनल केला. तितूंतले फक्त 14 काय 15, 17 अशे एक्चुअल सेल्फ हेल्प ग्रुपांक तेंच्यांनी कामाक लायला, खंय तरी कॅन्टीन चलोवपाक बी दिला. बाकीच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांची कितें परिस्थिती आसा, तेंचे एक्चुअली खरें ऑडिट घडटा की ती बेश्टी कागदाचेर आसा, तेंचे खरें इनकम जनरेट जाता, तांकां लायव्हलीहूड मेळटा, हेजेर कसली माहिती ना. म्हाका अशें सांगूंक दिसता आयज आमी GST बचत उत्सव हे खूब आयकता, पण तुमकां म्हटलें तशें कांय ना, एक लूट महोत्सव आसा. GST हो एक फॉल्टी प्रोग्राम तेंच्यांनी लादू केल्लेलो आसा सगळ्यांचेर आणि ह्यो जेन्ना लादलेलो आसा फाटले कितले तरीच वर्सां सरकारान उत्तर दिवपाची गरज आसा की खंयची नवीन इंडस्ट्रीज तेंच्यांनी गोंयान हाडली, कितल्या यूथ महिलांकां आनी सगळ्यांक जॉब्स ऑपॉर्च्युनिटी दिली नाल्यार जॉब्स क्रिएट जाले. ह्या स्लॅबा खातीर फॉल्टी GST स्लॅबा खातीर आतां तेंच्यांनी दुसरे 2.0 केलो. जी पयलीं सांगलेले ते सगळ्यांचे आयकनासतना तेंच्यांनी आपली फक्त इम्पोज केली GST. आतां हे 2.0 तेंच्यांनी सांगलें कितें की तेंच्यांनी प्रायसीस आनी स्लॅब्स रिड्यूस केला. पण तुमकां खरी परिस्थिती सांगता, जितले बिझनस फ्रेटर्निटीन लोक आसा आनी काम करतात ते सांगतले की हे जेन्ना GST सरकारान स्लॅब कमी केले, जितले बिझनसमॅन आसा तेंच्यांनी आपले प्रोडक्टाचे बेस प्रायस वाडयल्ले आसा. खुबश्या बिझनसांनी 41% बेस प्रायस वाडयला. हितून सगळ्यांक त्रास कोणाक जाता, आमच्या सारखे सर्वसामान्य नागरिकाक आयज हेजो त्रास जाता आणि हे सगळे जे फॉल्टी GST रेजीम लायतात पळय तेजो त्रास सोंसचो पडटा. कॉमन मॅन इज द वन हू इज स्ट्रगलिंग अँड सफोकेटिंग इन दीस GST रेजीम. जेन्ना ते प्रायस वाडटा, आतां आमचे सगळे सणांचे दीस, नवरात्री चाले आसा, आतां दिवाळीची सुरवात जातली तयाऱ्यांची आनी अशें आसता तेन्ना ही म्हारगाई, हे इन्फ्लेशन आनी हे सगळे मुद्दे घेवचे सोडून एक्चुअल GST बचत उत्सव म्हणून ते स्टिकरां चिकटयत भोंवत आसा हे सरकार. खरे सरकाराची आयज तेंच्यांनी आमकां इन्फॉर्मेशन दिवची गरज आसा. जेन्ना हे बिझनस लॉसान वयता
सरकारान अनावन्स केल्ले ईज ऑफ डुईंग बिजनस म्हणून इनिशिएटीव आनी सिंगल विंडो अशें तेंच्यांनी सांगलेलें की ते सिंगल विंडो क्लियरन्स करतले. आयज जितले लोक बिजनस करता आनी धंदे करता ते अग्री करतले आमच्या बरोबर की दर एक डिपार्टमेंटान वयचें पडटा आपलें काम आनी फायली पास करून घेवपाक. एक धंदो घालतले जाल्यार हेल्थाचे क्लियरन्स, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची NOC, पोल्युशनाची NOC आनी खंय गेले ते सिंगल विंडो क्लियरन्स सरकारान सांगलेले ते सिंगल विंडो क्लियरन्स ते करचे ना. कित्याक करप्शन कशें करतले मागीर. ब्युरोक्रेसी आयज फुल्ली भ्रश्ट जाल्लेली आसा आनी करप्शन इतलें वाडलां ते आमी म्हणनात. आदले गोंयचे पयलीं गव्हर्नर आसलेले तेंच्यांनी ही स्टेटमेंट केल्ली आसा की डिपार्टमेंटांनी करप्शन जाता. आदले मंत्री हेंचे स्वताचे भाजप सरकाराचे जेंकां थोड्यांक आतां काडून उडयला त्या मंत्र्यांनी सांगला हेंच्या डिपार्टमेंटान फायली पास करपाक कितले कितले लाख रुपया दिवचे पडटा. सो हे करप्शन चालू आसता तेन्ना बिजनसीस फ्लरीश आनी फंक्शन जाता गोंयांत खरें. आयज एक नवीन इंडस्ट्री येयल्ली ना, गोंयांत बिजनस स्टार्ट केल्ले लोक बंद करून वचत आसा आनी गोंयच्या लोकल जे नीज गोंयकार आसा आमचे आसात तेंची परिस्थिती आसा की सगळे धंदे बंद करून गोंय सोडून तांकां भायर वयचें पडटा. भायल्या सिटींनी, राज्यांनी नाल्यार भायर दुसऱ्या देशांत वचून सेटल जायत आसात. सो आमची मागणी आसा सरकारा कडेन की हे तुमी जेन्ना उत्सव आनी असले जी जुमला आसा पळय, आतां इलेक्शन येता लागीं म्हणून तुमी फक्त हे करता, ZP इलेक्शन आतां डिसेंबरान येतलें आनी म्हणून तुमी बेश्टे फिरतात सगळी कडेन स्टिकर घेवन, ते करचे सोडून तुमी आमची मागणी आसा की एक स्टेट वायज डेटा पब्लीश करचो की कितले MSMEs म्हणजे स्मॉल एंड मिडियम स्केल इंडस्ट्रीज बंद जाल्लेली आसा आनी तेंचे रिजन कितें. तशेंच स्टार्टअप जे आतां जे चालू केला तेंचे कितें सर्वायवल रेट आनी तशेंच सेल्फ हेल्प ग्रुपचे ऑडिट जावन तितूंतले कितले कार्यरत आसात आनी एक्चुअल इनकम जनरेट करता आमच्या महिलां खातीर हेजी आमकां इन्फॉर्मेशन जाय, पब्लिश्ड इन्फॉर्मेशन. तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा हालींच एक फेमस प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली, भाजप महिला मोर्चान प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली. कितें इनिशिएटीव वोकल फॉर लोकल. बरेच ती गाजली सामकी प्रेस कॉन्फरन्स फॉर ऑल द रिजन्स दॅट वी ऑलरेडी नो की तेंच्या कडेन जे हे जेन्युइन कन्सर्न्स आनी मुद्दे आसा त्या प्रश्नांची उत्तरांच नासली. फुडले फावटी असली प्रेस कॉन्फरन्स घेवच्या पयलीं तेंच्यांनी आपली स्टडी बरी करून येवंक जाय. नाल्यार जशे तेंचे मंत्री आसात नाल्यार तेंचे जे लिडर आसात सेंटराक ते जशे टेलिप्रॉम्प्टर धरून वाचता आनी प्रेस कॉन्फरन्स केन्ना दिना पळय तशें कितें तरी तांकां एक आयडिया करची पडटली. पण म्हाका तांकां सांगपाक दिसता की हे वोकल फॉर लोकल तुमी जो इनिशिएटीव केला तो बंद करा. सगळे एक्चुअल त्रास जाता महिलांक हे म्हारगायीचो आनी हे सगळे टॅक्स रेजिमा खातीर ते पळया आनी तुमी सगळ्या लोकल्सांक सांगता की तुमी लोकल्स आसा तेंच्यांनी आतां वोकल जावपाची गरज आसा. म्हणजे the locals should now become vocal and voice out their opinion. So your vocal for local initiative kadun locals come be vocal now and raise your voices and sarkarak जाप विचारपाची आयज गरज आसा. आमकां ही उत्तरां सरकारा कडल्यान जाय. थँक्यू. प्रश्न आसा? हां प्रेसिडेंट चेंज जाता मातशें कितें जाता ते रायट